बाये, ओ बाये, बाये कितू दीस जाले पोटा भूक लागोल्या. कितें आहल्या दी गो म्हाका. मागीर तुक म्हाका खावपा जाय? ना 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 बाये, तेच न्हू, कितें तरी पयशे आहले हांव कितें हातालो न्हू गो, कितें आहल्या दी गो म्हाका. म्हाका मामान सांगलोलें दुसऱ्या बर केलें जाल्यार तुका बर मेळटा म्हूण. दोराचो हे 500 रुपये. अभी मजा आएगा ना भिड़ो. हे पयशा तूं कितें हा आनी उत्ते पयशे म्हाका हाडून दी हिंगा, हांव हिंगा उबो आहा. बरें बाय, बरें बाय. खरें घेवन येता मरे तूं उलो पयशे? बरें बाय बरें, हांव रोकडो जेन येता, तूं हिंगा राव. बेलींची नागिन निघाली, बेलींची नागिन निघाली. आज बर मेळा रापडे निसत्या. हांव कित कोता, तेका मोड दिता थोडी आनी 500 मागता. तेका कित खबर आहा हांव जेल ना, जेल ना तें घालया बोड. बाये घे, तेचे उरलोले पयशे तुगेले 340 रुपया. आं, तूं जेयलो न्हू? ओय बाय, पोट भोवन जेयलो सारको. चोयला अंकल, सोदां दुसऱ्या बर केलें जाल्यार आमकां बर मेळटा परतून. ओय बाय. ए चोय, इतू दीस सो म्हाका एक खोटे 500 नोट आलोलो, तो हपना आलोलो. तुगलेंय बी पोट बोलें आनी मुगे नोटूय बी हपलो. चोय म्हाका कितू फायदो जालो तो पयशांचो. आनी चल अंकल, हांव वयता, बाय, सी you. बरें बाय, बरें बाय, बाय. हांव फसलो रापणें, कित करया, मुगे देखून पयशे गेले, आतां आनी उपास रावपा पडलें. कांय ना आनी पयशे.